अय्यो ही गुळिंबा येता नेगडे येता म्हणू तवळ दुखून रक्तस भायर येता नाही. घरा भितरी वच्चे तसिले जाल्यार तिगेला नमस मू गवेर माई यप्पा जीव कात्ता ती. पंचादीक सूर केल्ले म्हळ्यार राब्बूच म्हणून ना तिणें. ते पुराण कोण आयकता ती. केन्नाय खावच्याक आशा करचें गुंडा. आज हांगा कोणा राखतस म्हण तुमी लेखतसत वे. आं तुमकां गोतना वे, म्हाका गोतस बा तुमकां गोतस. हां ಕೆಲವು ಜನ ಗೊತ್ತసేసిన आमगेल फुडली पुरा व्हिडिओ पळयना तिल्यांक कळेश ना. पळयल्ल्यांक हांव कसलें हांगा राबला कोणा राखतस म्हण पुरा कळटा बा. कोण पळय निकितांनी ते व्हिडिओ पळय ती. टायटल कसं हां हांगेल पंचादिके भितरी म्हण एक टायटल दिल्ला आमी त्या व्हिडिओक. ते पळय ती ते पळोवन तर बसशी न्हय. एक लायक आनी तुमगेल सोयऱ्यांक परत शेअर करचे. तशींची आमगेल व्हिडिओ बग्गे आनी अभिप्राय पुरा कमेंट करचे पुरा करा ती. खंयचे विसर नाका ती. हो शब्द जालो पळोवन आयली म्हूण लेखले आयली नाही. हां कसं म्हळें तुमी समा आयक न्ही. व्हिडिओ कळर पळयता ती कोणा राखतस म्हणत सांग म्हणतसत वे. सांगच्याक म्हाका एक ना मन लज्जी जाता बा. हे लज्जी पळोवनूय तुमकां करता जायना वे. अयो चल्ले कसन लज्जी म्हणटा ती. हां व्हडीक फिक्स जालें तेन्ना अशें पुरो लज्जी येता. हांवें फुडें नमगन आशिल्लो जाल्यार आतां म्हाका अनुभव येतस नवें तशें जावन ते पुरा कळटस. पिक्चरान तूं हिरो हिरोईनाक I love you सांगच्याक आनी कसं गिफ्ट दिवच्याक कितलें पुरा एक टेंशन घेता म्हणून हांव लेगचे आतां म्हाका अनुभव येतस नवें तशें जावन तें टेंशन कसं न्ही कश्ट कसं म्हूण म्हाका कळटस. हो हन्नी तवळ दुखून म्हाका लागतसत की म्हणून पाप फोन कोण सांगिल्लें. ना बा ही येवची दिसना हांव आनी वता. इतें इतें राब्बती. हां हें कोण म्हाका शापोचें म्हाका न्हय दिसता दुसरो कोणाक की मिगेल नांव गुंडू म्हण सकळचे नाका गोत्तस इतें म्हळ्यार कोण की. इतें इतें गुंडा तुमकांची तुमकां आपयलेलें हेकड घुंवती. हो गुळिंबा आनी तो आयल वे मारायती तुका राखून राखून पूर जाल्लें. फोन कोण सांगिल्लें वे म्हाका मेळका म्हणून. तुमी सांगिल्लें हय हांवें वग्गी येवका म्हणून मस्त प्रयत्न केल्ले जाल्यार क्लास जातना भारी वेळ जाल्ला आजेक चेरो. सॉरी तुमी घरा भितर वचत आशिल्ले नवें आमगेले उरवळी लागू उलोवं आशिल्लें मू. हां कसने क्लास वतस वे आनी की शिकतस वे तूं खंयचे क्लास तें. क्लास म्हळ्यार स्कूल कॉलेज न्हय हांव झुंबा क्लासा वतस वेट लॉस करच्याक. व्हडके वेळार हांव चंद दिसका नवें. तुमी पळयल्यार अशी गुडाणशी आसत बा तुमी चिके तूक देंवोंक आशिल्लें जोडी चंद दिसता व्हडके दिवस. हां तूक देंवोंक वे जायत तूक देंवों येत. हें जुंबा क्लासा गेल्यार तूक देंवत वे. हां तुमकां सुरवेर आश आसका तूक देंवोंक म्हणून. झुंबा क्लासा गेले कूडले तूक देंवना तशी फूड कंट्रोल करका. तुमकां चिकेची फूड कंट्रोल करचें कश्ट नवें चिक्की मन्न करा ती. आमगेल उरवळी उरवळी म्हळ्यार कळेश ना की म्हण तुमकां मिगेल आनामा वाटा वाटा उलयत मू ती. तिणें पुडकेदांय म्हणचें आशिल्लें जेवण हित मित खावका ना म्हण जाल्यार मुखारी वखद जेवणा म्हणके वाटी बोन खावका जाता आतां जागृती घेवका म्हणटा आशिल्ली. तुमी चिके कंट्रोल करनी जाल्यार मांतार दत्तर भारी कश्ट जाता. यो हय वे फूड कंट्रोल करनी जाल्यार आमी हुशार नाशी पडतात वे. नाका नाका म्हाका तशें दवत नाका बा. कसं करका म्हूण सांग. डायट करका. डायट म्हळ्यार चल्लो चल्ली पद सांगून डान्स करतात न्हू तें ओ तें जाल्यार हांव करता बा. तुगेलो डान्स करच्याक म्हाका भारी खुशी. डायट म्हळ्यार खाण जेवणान तो कंट्रोल करचें. आज एक दिसा खेपरा मुग्दूच दिसना म्हाका. हांव सकाळीं दनपारां राती केन्ना कसन खावका म्हूण पुरा सांगता तुमकां. तशीच करा ती तें. हां दायत सकाळीं दनपारां रात्री कस कसं खावका म्हूण तूं सांग, हांव ते खंडीत फॉलो करता. जेवणा पुडी कर की जेवणा नंतर कर कर की म्हूण करेक्ट सांग. चुकचनच. ಒಟ್ಟು ಮಿಗೆಲೆ ತೂಕು ದೇವಂಕ ಪಳೆ, ತುಕ್ಕು ಖುಷಿ ಇದಾವಕ.